नागा सगळी म्हाका देवाची मुर्ती पळोवपाची आमकां एलावड आसा देवाची मुर्ती पळोवंक वचपाक हांव कांय करना फक्त पळयता आनी येता कारण ती पंचतत्वान बसयल्ली मुर्ती आनी तेका काडटलो जाल्यार तेच पद्दतीन काडपाचो गांवचो पुरोहीत धर्मशास्त्र प्रमाणे हांव सांगता तुका धर्म आमी कांयच म्हणना आतां धर्मशास्त्र प्रमाणे रस्तो वाट दवरा गांवचो भट जाय न्ही सर हांव फक्त एक पळोवन येता देवा फुड्यान पडत जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जाता आमकां ना अरे पडत जाल्यार तुमी सगळ्या सांगा काय म्हणला काम चालू हिंदू आम्ही हांव रातभर हांगा शिरो आवाज हांव मुद्दम आतां म्हाका न्हीद ना म्हाका जिवा भरना हांव आखाड्याक आतां जुना आखाड्याक त्र्यंबकेश्वर हरिद्वार सगळ्यांक फोन करून आयिल्लो आसा मुर्तेक हात लावपाक स्थापन केल्ल्या मुर्तेक हात लावपाक कोणाचो तेल आवडना जेन्ना देवाची विटंबना जाता खंय गांवांत सुद्दां 2 ग्रूप जाता तेन्ना आमकां आर्टिकल आनी एक्ट पास जाल्ला तें देवूळ आमी आमच्या अंडर घेता देवाचे रक्षक म्हणून शंकराचार्या टायमा वयल्यान तेन्नाच्यान आमकां स्थापन केल्लें आसा हांव थंय फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट केलें तुमकां हांव फक्त देवा फुड्यान वयता येता कारण हांव मेल्ली आत्मा हांवें स्वता पिंडदान केलां तुमी आज म्हाका ना म्हणटात फुडें आसा आनी हांवें फक्त रिक्वेस्ट केला नो पब्लीक काल केला मरे सर पळय तो म्हाज्या ना म्हाज्या हांव फक्त कोण हय आमकां भट लागना तू वच म्हणटा कितें आतां सध्या तें काम चालू आहा थंय कितें पडत जाल्यार मागीर आमचो बडे जायना आमी कॉर्डन करता तुका धाडटा नो प्रॉब्लेम बोलो श्यावर प्रभु रामचंद्र की जय महाबळेश्वर महाराज की जय चला हिंदू धर्माची हत्या झाली आहे आम्ही तुम्ही त्याडी राहा मातशी त्याडी कोता त्याडी राहा सुद्धा शकाना तुम्ही दोस्त आणू नका दोस्त आणू नका त्याडी राहा आठवण नका रे मेलीला बरो धाडटा तो सकाळचे एका बरी एनर्जी येते सगळे गावले दिसता सकाळचे डोरेचे आयज आमची बेस्ट नाटक तो उद्या नाटक तो प्रमोशन जाय चॅनल वयतात आउट ऑफ गोवा ताका महाराष्ट्रा पावूं युपी पावूं खंय पावूं अशें खंयचें चॅनल आहा ना आसा पावोवपाक शकता तर जाल्यार उलयता ना जाल्यार उलोवन फायदो ना गोंयची पुरतें नाका बंद बरोबर समज आमी राम मंदिरा खातीर अयोध्ये वचून मरतात जाल्यार आयज खापरेश्वरा खातीर हांगा म्हाजी मरपा तयार आसा बोलो खापरेश्वर महाराज की जय बोलो खापरेश्वर महाराज की जय कारण हे राजकारण जे गोंयांत चल्लां हे गोंयांत हे राजकारण चल्लां तें बंद जावपाक जाय आयज म्हाज्या देवाचेर फाल्यां बाकी खंयच्या समाजाच्या देवाचेर लक्षांत दवरात तांकां राजकारणा कडेन कांयच लागना हांवें तेजे कडेन आतां तुमचे मुखार रिक्वेस्ट केल्ली आमकां खंयच्याच देवळांक वचलो जाल्यार बंधन ना आमी नागा साधू पयलो मान आमकां आसा आमकां आहा ते शंकराचार्यान निर्माण केल्लें जे जे कडेन देवाचे अत्याचार जाता जे जे कडेन देवळां अशीं मोडल्यो वता आमी पयलीं म्हणटाले मुस्लीम मोडटात हे मोडटात ते मोडटात आयज हे आमकां भायर सुद्दां दाखोवन दिवपा जाय सत्य परिस्थिती आमचेच हिंदू आमचे देवाचे कर्दनकार जाल्यात आयज करपा गेल्यार कितेंय जातालें तो म्हाका विचारता ताका खबर सुद्दां ना आमी कितें म्हणटा तें तो म्हाका विचारता तूं राती कितें करतालो तुगे बाबाली प्रॉपर्टी हाडलो हांव बरोबर हो म्हागेलो म्हाका अधिकार आहा म्हाका आख्खी हिंदुस्तानाक जे जे देवळा कडेन कितें जाता थंय वचपा म्हाका अधिकार दिल्लो आसा प्रमाणपत्रक म्हाजे कडेन आसा आजून सुद्दां गाडी हांवें हाडल्या हे कितें करत म्हूण नेम ना म्हूण प्रमाणपत्रक घेवन आयलो
हांव मागता तुम्ही सगळे लोक हांगचे भावीक आसात हांगसरलेत लक्षांत दवरात आमी फक्त ते खापरेश्वरा खातीर आयला नाल्यार म्हाका सांग्या वयल्यान हांगा येवपाक गरज नाशिल्ली म्हाका सुशेगाद म्हागेलो मठ आसा सुशेगाद मठार बसपाक म्हाज्यान ताकताले आमी आज जे आयल्यात ते देवा लागून आयल्यात भारतीय जनता पार्टी हो राष्ट्रीय स्वयंसंघ हेतूंतल्यान जे कार्यकर्ते घडून वतात लक्षात दवरात तेच MLA म्हणून वतात पूण हे जे आतां चल्लां राजकारण आयज एक ही न्यूज कालची सुद्दां आख्खे गोंयभर पाविल्ली एक टायम असो आशिल्लो बजरंग दलाचो दक्षिण गोमंतक पळयतालो आयज एक ही न्यूज कालची सुद्दां आख्खे गोंयभर पाविल्ली एक टायम असो आशिल्लो बजरंग दलाचो दक्षिण गोमंतक पळयतालो कार्य करतालो आमकां बारीक सुरीक सुद्दां कितें उलयलें धर्माचेर कोणाचेर आमी दुसऱ्या धर्माचेर केन्ना उलयनाशिल्ले आमच्या धर्माचेर उलयल्यार आमी सरळ येताले आयज म्हाका लज दिसता सांगपाक तो बजरंग दल वेगळो हो बजरंग दल वेगळो ते विश्व हिंदू परिशद वेगळें आशिल्लें धर्माचें काम करपी आनी आयज विश्व हिंदू परिशद वेगळें आसा आज ज्यो संघटना आसात त्यो खरें म्हणल्यार काल जो आघात जाला आनी आज सकाळ फुडें पयले बरोबर तांकां हाक मारनासतना ते येवपाक जाय एक उल्याचेर आमी 14 वर्सांचो आसतना ट्रेनी बशिल्लो घर सोडून अयोध्ये वचपाक तो काळ वेगळो आशिल्लो तुमचे कडेन एक मागणी तुमकां समज कोणाकय हांगा तेणी मोठे हात लाय म्हणलो लायनाकात तेंचे कर्म तांकां भोगून जें कितें जाता तें बऱ्या खातीर जाता विनाशकाले विपरीत बुद्धी खापरेश्वराची जरी प्रतिमा काडली तेजें अस्तित्व काडपाक तांकां कापासतना एक एकट्या हांगा एक्सिडेंट जातलो एक एकट्याक लक्षांत दवरात तेजें तत्व तशें आसात तो मुर्ते विलीन ना मुर्ते विलीन आशिल्लो जाल्यार म्हागेल्यान तुगे घरचें काम करनाशिल्लो तो फातरां विलीन ना तो पळयता हेंची चांडाळपणां तांकां हात घालुनी तांकां हात घालतकीर पळोवया हांवें म्हाजे वतीन तांकां सांगपाक प्रयत्न केला म्हाका जाय तो ब्राह्मण खंयचो तो जो ब्राह्मण परकी गांवांत येवन हांगा समज ते मुर्तेक डायरेक्ट हात घालता तो ब्रह्मतत्वाचो ब्राह्मण न्ही लक्षांत दवरात तेजेर सुद्दां फाल्यां गांवां बहिश्कार पडपाक जाय ताका गांवां सुद्दां दवरप काय ना दवरप हो विचार आसतलो 3 दीस लागतात मुर्तेची तेज काडपाक 3 दीस लागता मुर्तेक तेज बसोवपाक आयज म्हाका तो सांगता ते कितें पडत म्हूण तूं भितर वचनाका पूण तें पळय काम करता आसतना देवाच्या आरशे पयलीं वडयल्यार तो व्हिडियो बी काडून दवरात फाल्यां हेज्याक विपरीत कितें घडपाक शकता कारण हांकां ऑर्डर ना देवळां हात घालपाक हांकां फक्त तो वटवृक्ष आसा तो खंय तरी शिफ्ट करपाची ऑर्डर आशिल्ली हे कितले आसा आमी पळयतात देव एक मार्ग बंद करता जाल्यार एक मार्ग देवान उगडो दवरला तेंचे मानेर आमी बसतले फायच्यान कोणाक घालून दाखोवन न्ही भटा येवनी पयलीं भटा विचारपा जाय भटा गांवची तुमी लोकांनी विचारपा जाय तूं आशिल्लो काय म्हणून स्थापन करता आसतना जेन्ना मुर्ती बसयल्ली तेन्ना तूं आशिल्लो तूं कोण तूं आमचो गांवचो पुरोहीत तूं केन्ना आयला देवाक अभिशेक घालपाक तुका कोणें अधिकार दिलो हांगा येवपाक मागीर तुमी ताका तेन्नाच आडोवपाचो आनी साहेबा सांगपाचें हो आमकां नाका भटजी सकाळीं आयलोलो हांगा आनी भटजीन सांगला ती मुर्ती उलोवपाक शकता अशें भटजी सांगून गेला तो तेच विचारपा लागून आयला खंयच्या तत्वाचेर खंयच्या शास्त्राचेर तूं ती मुर्ती हालोवपाक शकता आयज आतां खंयचो चरण चलता आतां खंयची नक्षत्र चलता आनी खंयची तीच चलता खंयची तिथीचेर तूं ताका हालोवपाक शकता काय म्हणून आयज तेजो दीस तूं ताका हालोवपाक शकता तूं येदो मोठो देव जालो तुका देवान सर्वस्व तुजे कडेन अर्पण केलां आज जे ज्ञान देणारे ब्राह्मण आसात त्या ब्राह्मणांनी आमचो समाज वाट लायला म्हणून ही गत अशी जाली तांकां जाय तेन्ना सगळें जाता ताका कितें तरी मलाई पडली दिसता आनी धमकी पडल्या भटजीन 200 रुपया खातीर आर्ग्युमेंट करपाक लागलो खापरेश्वर देवळा फुडल्यानूच केन्ना सकाळीच फुडें 200 रुपया खातीर 200 रुपया खातीर तेणी विसर्जन केलें खापरेश्वर देवळाचें हेजेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता तो निर्लज भट जे अरे शास्त्र सांगता अत्रिक ऋषीन हे ब्राह्मण तत्वाक श्राप दिल्लो
फक्त महादेवान ताका आपले गोंयां धारण करून दिला, श्राप मुक्त करून. आनी ताका श्राप असो आसा ते वाटेर भीक मागत रावतले. त्यांची कुटुंब केन्ना सुखी उरचे ना, कारण त्यांनी वेद चोरलेले आसा, शास्त्र चोरलेले आहा. हे साधू संतांचे शास्त्र तांकां कोणूच अधिकार दिवपाक शकना. ताका 200 न्ही, हांव 500 दिता, तूं चल घरा कडलीच. तूं 200 रुपया लाचार जावन समज हांगा आयला, तुका म्हयनेभर आमी 200 तीच रावता दिसाक. आयुष्य पोसता म्हणून आयुष्यभर तुका पोसतात. ब्रह्मतत्व आणि ब्राह्मणाचे जे कार्य आशिल्ले ते 200 रुपया आज विकलेशे. येवनी पयली ब्राह्मण खंयच्या आदाराचेर ती मोठी आली ती पळोवया, विचारया. जो पर्यंत ब्राह्मण आमकां सांगना फाल्यां ह्या गांवचे आनी जे कोणी बसयल्ले तांकां कोणाक धपको लागपाक जायना. लक्षांत दवरात. जेणी कोणी बसयल्ली आनी गांवांत जे कोण तेजी आरती करताले कितें करताले तांकां कोणाक धपको लागपाक जायना म्हणून ब्राह्मणां पयलीं येवनी ब्राह्मणां विचारया तूं खंयची बेजीर ती आलीत काय म्हणून. तुम्ही काल जी पुजा हवन जालेले त्या हवनाक तुम्ही आसले, कितें सांगपाचें दिसता हें सगळें प्रकरण पळोवन? हे जे माझे नाव संदीप नाईक, अखिल भारतीय परिवार पार्टी. आम्ही 2 दीस जाले काल उपोशणाचेर आसलेले. वडूय वाचोवपा खातीर तशेंच कपरेश्वराचें देवूळ वाचोवपा खातीर आमी उपोशणाचेर आसलेले. गोंयान आमच्या सगळ्या एक्टिविस्टांनी तसेच परवडच्या आमच्या गांवच्या लोकांनी तसेच बाबांनी या देवस्थानाचेर येवन मोठ्या प्रमाणात या गोंयाचेर हिंदुत्व हे कितें जी भगवद्गीता घेवन बसलेले आमी, तेजो वायट परिणाम कितें जातलो हेंचेर ह्या मोठ्या प्रमाणात हे बाबांनी आमकां थंय सांगलेलें. आयजूय आमी उपोशणाचेरूच आसा.